स्थानिक उत्पादनां तशेंच बायलांनी तयार केल्ल्या वस्तूंक आनी जिन्नसांक मार्केट मेळोवन दिवपा खातीर गोंयच्या 12 म्हालांनी रुरल मार्ट सुरू करतले अशी माहिती मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिल्या। हे शिवाय थिवी आनी मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर लेगीत रुरल मार्ट सुरू करतले अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या। ते इंटरनॅशनल इयर ऑफ मिलेट्सच्या फाटभुंयेर आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले। फाटली कितलीशीच वर्सां जाली बालरथ चलोवपी कर्मचाऱ्यांक मुळाव्यो साधन सुविधा मेळूंक ना आनी हाचेर सरकाराचे मात्तूय लक्ष ना। देखून सरकार जर ह्या विशयाचेर गांभीर्यान लक्ष घालिना जाल्यार 27 तारखेक आझाद मैदानाचेर धरणे आंदोलन करतलो अशी शिटकावणी गोवा युनायटेड बालरथ ह्या संघटने वतीन सोमारा पत्रकार परिशदेत कर्मचाऱ्यांनी दिली। दोन 2019 ह्या वर्सा गोंय सरकारान लोकांक सुलभ शौचालय दितले अशी येवजण चालीक लायिल्ली। ह्या येवजणे खाला जायते लोकांनी अर्ज भरिल्ले। अनुसूचित जमातीक फकत 1000 भरून सुलभ शौचालय मेळपाचे आशिल्ले, पूण सरकारान 1000 बदला लोकांक फटोवन 2500 रुपया लोकांकडल्यान अर्ज भरून घेतले, पूण आयज मेरेन ही सुलभ शौचालय दिली ना। कार्यालयात वचून लोक पावटी मारून येतात। येवजणच्या नांवाक सरकार लोकांक नाडटा अशी तिडक सांताक्रूज वाठारांतल्या लोकांनी उक्तायल्या। ओडीएफ फ्री करपाची मोख दवरिल्ल्या सरकारान लोकांक ही शौचालयां दिवपाक कित्याक रडटा असो प्रस्न ह्या लोकांनी केला। मानकुराद आंब्यान सध्या सगळ्या आंब्याच्या रेटीक सायड मारल्या। सध्या पणजे बाजारात हो मानकुराद आंबो 3500 ते 4000 रुपया डझन ह्या मोलान विकपाक आयिल्लो दिश्टी पडटा। आंब्याचे इतले म्हारग मोल आयकून सध्या तोंडाची रूच तोंडाकूच दामून वाट ठरतात जाल्यार मानकुराद प्रेमी डझन ना परवडलो तरी अर्दो डझन घेवन वतना दिश्टी पडटात। मानकुराद आंब्यांचे मोल उणें जावपाक जाय। फकत 12 आंबे 4000 म्हणल्यार अजापूच जाले। लागी लागी 330 रुपया एक आंबो अशें ह्या आंब्याचें मोल जाता। आंबो म्हारग जावपाचें कारण कितें असो प्रस्न आंबे विकत घेवपाक आयिल्ले लोक करतना दिश्टी पडटा। राज्या सयत देशांत लेगीत कोरोना आनी H3N2 चे दुयेंती वाडत आसा। ताका लागून कांय लोकांक मास्कांचो वापर करप गरजेचें जाला। दोतोरांनी लेगीत लोकांक गर्देच्या थळांचेर मास्क वापरपाचें आवाहन केलां। जानेवारी ते मार्च आनी ऑगस्ट ते ऑक्टोबर हो कोरोना वाडोवपी काळ आसा। तातूंत आतां H3N2 ची दुयेंसां वाडपाची लक्षणां वाडत आशिल्ल्या कारणान हॉस्पिटलांनी लेगीत दुयेंसींची गर्दी वाडत आसा। चड काळ उरपी थंडी, ताप, खोकली ह्या सारख्या दुयेंसां सध्या लोकांमदीं वाडिल्ली दिसून येता। ताका लागून भलायकी बरी दवरपाक आनी दुयेंसां पासत सादूर रावपाक सध्या मास्कांचो वापर गरजेचो आसा। मास्क विकत घेवपा खातीर फार्मासींनी आनी दुकानांनी गर्दी वाडिल्ली दिसून येता। तशेंच मास्कांचे दर लेगीत बरेच वाडल्या।
कोलवाळे भौशीक बांदकाम कार्यालया लागसार आशिल्ले सुके तणाक उज्यान पेट घेतलो. देखून थळाव्यांनी बेगोबेग उजो पालोवपी दळाक कळीत केले. उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार वचून उजो नियंत्रणात हाडलो. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हो उजो नियंत्रणात येवंक नाशिल्लो जाल्यार गोडावन लागपाची शक्यताय आशिल्ली अशें उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्यान सांगलें. पणजेचो अटल सेतू 27 मार्च मेरेन बंद दवरपाचो आदेश उत्तर गोंय जिल्लो अधिकारी कार्यालयान काडला. ह्या पुलाची दुरुस्ती कामाच्या हेतान पूल बंद दवरतले. गोंयांत जावपी G20 समिट पयलीं हो पूल सारको करपाक लागून ह्या काळान सेतू बंद आसतलो. ह्या काळान पर्वरी ते मेर्शे मेरेन येरादारी खातीर हो पूल उक्तो आसचो ना जाल्यार फकत दक्षिण गोंयच्यान पर्वरी येवपी प्रवाशांक खातीर पूल उक्तो दवरतले. मद्रासच्या IITन ह्या पुलाची पळोवणी केल्या उपरांत ह्या सेतूचे नव्यान डांबरीकरण करपाची सुचोवणी केल्ली. 2019 ह्या वर्सा बांदिल्ल्या 5.1 किलोमिटराचो ह्या सेतूच्या बांदकामाक L&T कंपनीन 5 वर्सांची गॅरंटी दिल्ली. ताका लागून आतां जावपी डांबरीकरणाचें काम ही कंपनी करतली. विधानसभा अधिवेशन 20 दिसांचे तरी करचे अशी मागणी BACच्या बसके वेळार आमदार विजय सरदेसाय आनी वेंझी वेगसान केल्या. तशेंच 15 अनस्टॅड प्रस्न वाडोवन 25 तरी करचे अशें विजय सरदेसायाचें म्हणणें आसा. ह्या अधिवेशनात अर्थसंकल्पीय अधिवेशन नाका. अर्थसंकल्पीय अधिवेशन केलें जाल्यार 3 दीस थंयच वतले. फुडल्या विधानसभा अधिवेशनात अर्थसंकल्पीय अधिवेशन दवरचें अशें विजय सरदेसायाचें आनी वेंझी वेगसाचें म्हणणें. गोवा मायल्साचो ड्रायव्हर आयतारा सांजे बरोच टायट जावन गाडी खंयच्या खंय चलयतालो. साकोळे ताका लोकांनी आडावन बरोच उजरावन काडलो. सरकार ॲप बेस्ड टॅक्सी तशेंच गोवा मायल्साक सपोर्ट करता. मात अशे बिगर गोंयकार ह्यो टॅक्सी चलोवन गोंयचें नांव पेड्ड्यार जाता अशें लोकांचें म्हणणें आसा. काकरा दर्या देगे वयल्या नुस्तेमारांच्या 6 होड्यांक अनवळखी मनशांनी उजो घालो. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ही घडणूक फांतोडेचेर घडली. ह्या होड्यांक मुद्दाम उजो घाला अशें थळाव्या लोकांनी सांगलें. देखून होड्यांक उजो घालप्यांचेर खर कारवाय करपाची मागणी थळाव्यांनी केल्या.
ओसय आणि घनचे कटर घन हे तालाचेर बिरेस्तारा कलंगूट वाठारांत शिगमोत्सव मिरवणुकेची सुरवात जाली। हे शिगमोत्सवाचें उक्तावण थळावो आमदार गणेश गांवकर हांच्या हस्तुकीं जालें। कोविड महामारीक लागून फाटलीं कांय वर्सां शिगमो मनोवपाक मेळूं ना, पूण शिगम्याची परंपरा आमी जपून दवरुपाक जाय अशें गणेश गांवकार हांणी सांगलें। विविध तरेची भेसवण, लोकनाच, रोमटामेळ आनी व्हडल्या चित्ररथांनी हजारांनी प्रेक्षकांची मनां जिखून घेतली। हे वेळार भाजपा खासदार विनय तेंडुलकर आनी हेर वांगडी हाजीर आशिल्ले। गोंय विधानसभेत अनुसूचित जमातींक राजकीय आरक्षण दिवचें अशी मागणी सभापती रमेश तवडकर हांणी मुख्यमंत्र्याकडेन केल्या। सोमारा अनुसूचित जमातीच्या जालवणदारांकडे बसका जाल्या उपरांत मुख्यमंत्र्याची भेट घेवन तांणी ही मागणी केल्या अशी माहिती रमेश तवडकर हांणी दिल्या। जर हे राज्यांनी अनुसूचित जमातीक हे आरक्षण मेळपाक शकता जाल्यार मागीर गोंयांत कित्याक ना? आमचो हक्क आमकां जाय अशें रमेश तवडकरान म्हणलां। लोकसभा वेंचणुके पयलीं हे आरक्षण आमकां मेळपाक जाय अशी मागणी तांणी केल्या। खंडणी राज्य सुरू आसा अशें खुद्द सरकारांतलो आमदार मायकल लोबो विधान करता आनी कांय दीस उपरांत तो आपलेंच केल्लें हें विधान फाटीं घेता। हाचे वयल्यान तो फकत वाद करपाक विधान करता काय कितें असो प्रस्न उप्रासता। मायकल लोबोन केल्या ह्या विधानाची खोलायेन चवकशी करचे बदला पुलीस महासंचालक खंडणी राज्य ना म्हूण सांगता आनी प्रकरण बंद करपाचो यत्न करता। नेमकें चल्लां कितें? कोण खंडणी घेता? खंडणी प्रकरण सुरू केन्ना जालें आनी इतले बेगीन सोंपलें कशें ताचें स्पश्टीकरण विचारीत ह्या विधानसभा अधिवेशनात हांव सरकाराक धारेर धरतलो अशें विजय सरदेसायान म्हणलां। ओडशेल ताळगांव केल्ल्या ह्या बेकायदेशीर बांदकामाक परवानगी कशी कितें दिवंक शकता असो प्रस्न उपराशीत आजीच्या मनोज परबान सरकाराचेर फोग काडलो। सोमारा ताळगांवच्या ओडशेल वाठारांत सादीक शेख हाणें बेकायदेशीर हिल कटिंग करून थंय केल्ल्या बांदकामाची दखल घेवन मनोज परब नगर नियोजन खात्यान वचून कागाळ दाखल केली। ह्या बेकायदेशीर बांदकामाची बेगोबेग पळोवणी करून खर कारवाय करपाची मागणी नगर नियोजन खात्याच्या अधिकाऱ्याकडे केली। विधानसभा अधिवेशनाचो काळ उणो केल्ल्यान विरोधी आमदारांनी सरकाराचेर खर निषेध केलो। ह्या अधिवेशनात गोंयच्या हिताच्या साबार प्रस्नांचेर चर्चा करपाची आशिल्ल्यान अधिवेशनाचो कालावधी वाडोवन दिवपाची मागणी तांणी केल्या। उपप्रस्न विचारपा खातीर जी मर्यादा घाल्या ती काडून उडोवची अशें तांचें म्हणणें।
राज्यात प्लास्टिकाच्या कोयराची समस्या दिसान दीस वाढत आसा। या संदर्भात जागृताय निर्माण करपा खातीर कुडचडेच्या चंद्रभागात तुकोबा नायक हायस्कुलाच्या विद्यार्थ्यांनी रॅली काढून प्लास्टिकाचो खर निषेध केलो। या रॅलींत वांटेकार जावन हायस्कुलाच्या विद्यार्थ्यांनी दर एका दुकानदाराक कागदाचो पोतयो लेगीत वाटल्यो। सरकारान पारंपरिक उत्सवात राजकारण हाडचे न्हय अशें बाणावलेचो आमदार वेंझी विएगसाचें म्हणणें। गोंयांतूच न्हय तर देशांत लेगीत पारंपरिक उत्सवा निमतान राजकारण करतात। रामनमी निमतान भौशीक सुट्टी मेळची हे खातीर गोवा फॉरवर्डान मागणी केल्ली, पूण सरकाराक रामनमीची सुटी दिना ना तर अधिवेशना खातीर तो दिसूय वाडोवन दिवपाक तयार ना अशें आमदार विजय सरदेसायाचें म्हणणें। लोकांचो विरोध असून सुद्धा रेल्वेच्या दोट्टीकरणाक आता ग्रीन सिग्नल मेळ्ळा। उपजिल्लो अधिकाऱ्याच्या समितीन दिल्ल्या ह्या निर्णयाक लागून विरोध करप्यांक बरोच धक्को बसला। दुपेटीकरण खातीर कुडचडे, सावड्डे, शेळवण, साजुजे दे एरियल, चांदर, गिरिदोळी आनी वेळसांव ह्या वाठारांतले एकूण 99 हेक्टर जमनीचो वापर जातलो। इतले मजगती ह्या रेल्वे प्राधिकरणाच्या निर्णया आड आंदोलन करपाची शिटकावणी समाज वावुरपी अभिजीत प्रभुदेसायान दिली। दिसान दीस कोरोनाच्यो केशी वाडत आसा, तशेंच आनीक वेगवेगळे व्हायरस येवपाक लागल्यात। थंडी जोर आयल्यार दोतोरा कडेन वचून तपास करून घेवचो, मास्क घालचें तशेंच स्वताची कुयदाद घेवची अशी माहिती दोतोर शेखर साळकारान दिल्या। लाखांनी भाविकांचे श्रद्धास्थान आशिल्ले शिरगांवचे श्री देवी लयराईचो वर्सुकी जात्रोत्सव या वर्सा 24 एप्रिलाक मनयतले अशी माहिती लयराई संस्थानाचे अध्यक्ष गणेश गांवकर हाणें दिल्या। 25 एप्रिल ते 28 एप्रिल मेरेन कालोत्सव मनयतले। मजगती जात्रेच्या पवित्र होमखणा खातीर लाकडाची वेवस्था पारंपरीक पद्दतीन देवस्थान समितीचे वतीन करतात। खंयच्याय भाविकान लाकडांचे भरे होमखणाचे सुवातेर हाडचे न्हय। होमखणाच्या लाकडां खातीर आंगवण केल्ल्या भाविकांनी देवळांत येवन रितसर पावती काडची आनी आंगवण पावोवची। खंयचेच सुवातेर स्वता लाकडांचे भरे हाडचे न्हय अशें आवाहन देवस्थानाचे वतीन केलां।
पोरण्या गोंय पुरातत्व खात्याच्या सुवातींत बेकायदेशीर पद्दतीन केल्ल्या बांदकामाचेर गोंयचे भाजपा सरकार कांयच कारवाय करिना असो आरोप करीत आम आदमी पक्षाच्या वांगड्यांनी आयतारा दिल्ली वचून जंतर मंतराचेर लाक्षणिक धरणे आंदोलन केले। ह्या आंदोलना उपरांत तांणी हे विशीं राष्ट्रपती तशेंच प्रधानमंत्री कार्यालयाक ह्या बेकायदेशीर बांदकामाचेर कायदेशीर कारवाय करची अशी मागणी करपी निवेदन भेटयलां। आरक्षीत सुवातींचेर जाल्ल्या बेकायदेशीरपणाक राज्य सरकार कित्याक तेंको दिता असो प्रस्न ह्या वेळार आम आदमी पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी केला। विज्ञानिकांनी लायिल्ल्या सोदा प्रमाण थोड्याच वर्सां भितर उदक ना नप्यत जातलें। देखून उदका खातीर सुरू जाल्लो हो वाद हे झूज आमी लडोवपाकूच जाय अशें म्हणीत समाज वावुरपी अभिजीत प्रभुदेसायान सांगेकारांक उदका बाबतींत सादूर रावपाची शिटकावणी दिल्या। आयतारा सांग्यार सेव म्हादय सेव गोवा संघटने वतीन आयोजीत केल्ल्या जाहीर सभेत तो उलयतालो। फुडल्या कांय वर्सां भितर 15% जमीन दर्यांत वचपाची आसा अशें सरकाराच्या अहवालांतल्यान स्पश्ट जाता। देखून खूप व्हडलें संकट गोंयचेर येवपाचें आसा अशी भिरांत लेगीत अभिजितान ह्या वेळार उक्तायली। ह्या सभेत गोंयभरचे साबार सामाजीक कार्यकर्ते आनी पर्यावरण मोगी हाजीर आशिल्ले। कलंगूटचो आदलो आमदार खंडणी प्रश्नाचेर म्हजेर जे आरोप लायतात ते आरोप फटीचे आसात आनी हांव ते मानपाक कसोच तयार ना अशें विधान करीत आमदार मायकल लोबोन स्पश्ट केला। आदलो आमदार परिशदा घेवन नाका ते विशय उक्ताडार हाडटा हाचेर सत्ताधारी पक्षान खर कारवाय करची अशी तिडक मायकल लोबोन उक्तायल्या। मडगांव नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकर आपल्याक जाय तशें वागत सुटला। नगरपालिकेचे खंयचेच निर्णय घेतना तो हेर नगरसेवकांक विश्वासान घेना असो आरोप नगरसेवक महेश आमोणकार हांणी केला। तांच्या ह्या वागणुके विशीं हांव मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी थळावो आमदार दिगंबर कामत हांचे कडेन कागाळ करतलो अशें आमोणकारान म्हणलां। मडगांव शिगमोत्सव समितीच्या कार्यावळीच्या आयोजनात लेगीत शिरोडकर हांणी नगरसेवकांक विश्वासांत घेनासतना स्वताक जाय तशें केल्याचो आरोप आमोणकार हांणी केला। कोट्यांनी रुपया खर्च करून पणजे मिरामार दर्याचेर केल्ले हे शोभितीकरणाचे काम वर्सां भितरूच पेड्ड्यार जाल्ले चित्र सध्या पळोवपाक मेळटा। विचार वचपाक घातिल्ल्या लाकडी रेप्सांची सामकीच अवतिकाय जाल्या। हे मोडिल्ले रेप्स पळोवपाक लेगीत बुरशे दिसतात। देश विदेशांतले पर्यटक मिरामार भोंवडी करपाक येता, ताका लागून गोंयच्या पर्यटनाचे नांव देश पावण्यार पेड्ड्यार जावपाची शक्यताय आसता। सामान्य लोकांनी भरिल्ले टॅक्स आनी तांच्या पयशांतल्यान केल्ल्या ह्या तात्पुरते सोबितीकरणाचो कांयच फायदो ना जाल्यार सरकार असो पयसो मोडटा तरी कित्याक असो प्रस्न सर्वसामान्यांक पडिल्लो आसा।